नमस्कार. आम्ही सांगेच्या सालोले डॅमामध्ये आसा आणि जे सालोले जे डॅम संपूर्ण साऊथ गोवाचे उदक जे आसा तान आसा किंवा एग्रीकल्चर हे आसा फील्ड आसा तितून भितर जे आदार करता आनीक एक सुस्कारो असो लोकांक दिता ते आसा सालोलेचो डॅम आमचो. आणि सालोलेच्या डॅमार आसा आमी गेल्ल्या वर्साक पावसूय झडलो, भरमसाट पावस झडलो. आनीक ह्या वर्साक जो अवकाळी पावस येयल्लो आसा गेल्ल्या वर्साक आमी पळयता जे 27/2024 हितून 30.95 मीटर जे आसा आनीक ओनो ह्या वर्साक 27/5/25 33.28 मीटर ह्या आयची RL जे आसा ते दाखयता. आनीक स्टोरेज जी आहली गेल्ल्या वर्साची स्टोरेज ह्या डॅमाची आहली 68.87 आनीक ह्या वर्सा जी आसा 97.50 जे मिलियन क्युबिक मीटर म्हणटनी कळोन येता की ह्या डॅमाक ह्या वर्साक स्टोरेज जी आसा ती भरमसाट आसा, बरी आसा. लोकांक दुबाव पडटालो की ओनू उदक खंय तरी शॉर्टेज जातली काय म्हणून, पूण अवकाळी जो पावस येयलो तितूंत भितर जेन्ना अचानक उदक जे आसा ते वयली लेवल वाडलें आनी डॅमा उदक साठवणूय जाली. ह्या वर्साक आमी पळयता की सोमेश्वर देवस्थान जे आसा थंय वर्धापन दिन जो आसलो 18 तारखेक तो सुद्दां कॅन्सल करपाक येयलो, कारण वाट जी आसली रस्तो तो मोकळो जालो नासलो. म्हणटनी आतां परत अवकाळी पावस येयल्ले कारणान जे लेवल आसा ते परत एकदां रिटर्न त्या सायडीच्यान वचपाक लागले आनी तो रोड परत एकदां क्लोज जाल्लो आसा. आनीक हितूंत भितर आगमन जाता ते आमचे जे वार्षिक पावस आसा तेजे केरळाक जेन्ना पावस येता तेन्ना 3-4 दिसांनी गोंयाक हो पावस पडटा. म्हणटनीक ह्या वर्साची स्टोरेज जी आसतली ती भरमसाट आसतली. गोंयच्या लोकांक एक सुस्कार आसा, कारण डॅमाचें उदक हें आसा. आमी जेन्ना कन्सर्न्ड जो आसा ताका विचारलें की ह्या वर्साक इतलें उदक साठोवन उरपाचें कारण कितें, तेणी सांगलें आसा की कॅनलाक गेल्ल्या वर्साक जे उदक सोडलें तें वेस्ट जावन गेल्लें, ताका लागून ह्या वर्साक कंट्रोल केल्लो आसा आनी ताका लागून हे जे हे आसा. आनीक गेल्ल्या वर्साक कॅनलाचे हे सोडले ते आसले 4 क्युमेक आनी ह्या वर्साक जे आसा ते 3.50 म्हळ्यार 50 क्युमेक्स हे कमी सोडले कारणान ह्या डॅमाचें उदक लेवल जे आसा तें चड दाखयता. आमी दुसरे फावट पळयता रेनफॉल जो आसा ह्या फावटी 266 mm जाल्लो आसा. म्हणटनीक ह्या पावसाची आनीक ह्या उदकाची जे स्टोरेज डॅमार तुमकां पळोवपाक मेळटा ही तुमकां दिसून येता. ह्या हितून भितर पळयता आमी ही आसलो जेसन बेनेझीस, ही रेगन डिसोजा आनी झेई जो स्वप्नील दिवकर आसा ते वारंवार आमी पळयता गेल्ल्या वर्साक सुद्दां ज्या पद्दतीन उदक वेस्ट जाल्लें कॅनलाचेर सोडलें, लोक विनाकारण उदक शेतां सोडून दवरताले. हेका लागून ह्या वर्साक तेंच्यांनी बसून एक संयुक्त मिटींग घेतली आनी ह्या वर्साक कॅनलांतल्यान उदक कितलें सोडप हें तेंच्यांनी हें केलें आनी 3.50 हे जे आसा तें उदक सोडलें गेलें. म्हणटनीक लोकांक हें दिसतालें की ह्या वर्साक उदक देंवलां कित्याक देंवलां, की सोमेश्वराची वाट कित्याक हें जालां. कारण एकच आसा की कॅनलाक उदक कमी सोडले कारणान आनीक अवकाळी पावस जो आसा तो अचानक येयल्ले कारणान हें उदकाचें लेवल जें आसा तें देंवलां परत वाडलें. आनीक अशे पद्दतीन ही डॅमाची जी आयची जी हें आसा स्टोरी आसा, आयची लेवल जी आसा किंवा गोंयच्या लोकांक साऊथ गोवा मोस्टली करून साऊथ गोवा लोक जे आसा तांकां भंय आसताले की उदक शॉर्टेज जातली काय कितें, पूण उदक भरमसाट आसा. आनीक म्हणटात सीएमाचे वोट आसा, भिवपाची गरज ना, लोकांनी भिवपाची गरज ना. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.